बी वन ऑफ द मोस्ट ब्युटिफूल प्लेसीस ऑफ द तालुका. आता हे पॉइंटाचेर आमकां दिश्टी पडटा की कोल हँडलिंग ओपन चल्ला. जो डोम जालो म्हणून जो खूब जाणांनी उलयला, इन्क्लुडींग बाब श्रीपाद नायकान म्हणिल्लें, तो डोम हांगा खंयच दिसना. डोम आहा बेपत्ता आनी हाजे ऑपोजीट जी झाडां आहा 2 किलोमीटर स्ट्रेचार, which is the buffer zone to protect the residents of this taluka and this area from open coal handling by Jindal. ती झाडां आतां मार्क जाल्ली आहा. हांव विश्वजीत राणेक आतां फोन करतालो, ताजो फोन लागना. आमचो डिमांड आसतलो की ही झाडां प्रोटेक्ट जावपाकूच जाय, ही झाडां मारूंक जायना. ही जर झाडां मारली जाल्यार आमी डायरेक्ट आमचे लंग्स ओपन करतात ओपन कोल हँडलिंग. हांव मुखेलमंत्र्याक आतां ट्वीट करपाचो आहा की हांगा क्लोज हँडलिंग आनी डोम म्हणटा खंय दिसता तो दाखोवचो म्हणून. ते डोम म्हणटा नाच हांगा. सगळे गोंयचे जनतेक सरकार फटयता की हांगा क्लोज हँडलिंग चल्लां आनी कितें चल्लां. हांगा कांय चलना. हांगा कोळशा कडच्यान ते हप्ते घेतात आनी ओपन हँडलिंग करतात आनी हांगाचे जनतेचे पुलमांव काबार करतात. This is the long story short. So our demand will be that these trees have to be protected, and slowly but surely I think the next election has to be fought to remove coal from Goa. हांगा हँडलिंग जावंक नाका. हांगाचे लोक they are willing to welcome tourism. हांगा कंप्लिटली तांणी येते कितें क्रूज टर्मिनल घालची, and cruise terminal and coal cannot coexist. हिस्टॉरिकली आमकां पयलेंच फिलिपान म्हाका एकदां बोटीर व्हेल्लो, खूब वर्सां पयलीं 15-20 वर्सां पयलीं. तेन्ना रॉयल कॅरिबियनाची बोट आयिल्ली आनी सगळे एंटायर बोट टेप केल्ली. ते म्हणटाले हाव कॅन वी को एक्झिस्ट वीथ ब्लॅक मिनरल बींग हँडल्ड हियर. तेन्ना आयर्न ओर चलताले, कोल नाशिल्लो तेन्ना. सो बाय एंड लार्ज हें जें आमी उलयतात